वेल नमस्कार. पयलीं सुवातेर हांव तुमकां सगळ्या आमचे प्रेस मिडिया ब्रदर्सांक गूड इवनिंग म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक विदीन अ शॉर्ट नोटीस, वेरी शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम हांव एक उलो मारलो तुमकां आनी तुमी सगळे हांगा हाजीर जाले म्हणून. वेल दीस हांव ही जी प्रेस मिडिया हांवें एड्रेस करता हो मुद्दो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो. हांव मातशें रिफ्रेश करता तुमकां. जाल्यार 4 म्हयने पयले 3 म्हयने पयले हांवें इशू घेतिल्लो आनी इशू घेतिल्लो हो जो मनीस आसा जो सेल्फ प्रोक्लेम तो आपूण कॅप्टन म्हणटा, तो कसलो कॅप्टन तो ताकाच खबर. कॅप्टन अजय शिरोडकर म्हणटा तो आपूण, कॅप्टन अजय शिरोडकर. आनी आय हॅड प्रोटेस्टेड. फर्स्ट इशू आय हॅड रेस्ड इन मारगांव, सेकेंड आय हॅड टेकन इन पेंजीम, and then third I had protested with some youth, boys and girls, outside the headquarters of Panjim police station. Here outside the Panjim police station, and I wanted to meet the DGP, that is Alok Kumar, and finally I had a meeting with him with the youth. Now this is regarding the youth. सबन आमचे गोंयांत सुमार म्हजे कडेन मॅटर आयल्या ते अरावंड 55 केसीस आयल्यो, 55 टू नेम. आनी यंग बडिंग सारके यंग भुरगे ग्रॅज्युएट्स 12वी केल्ले जांकां जॉब ना, गव्हर्मेंट जॉब ना, हांगा फॅमिलीक पोसपाक त्रास जाता म्हणून खंय तरी मनीस आपल्या पोटाक लागून ट्राय करता. आनी हाजी एजन्सी आसा एड्रिया, कितें नांव घेता त्या एजन्सीचें, एड्रिया कंपनी पेंजीम, तेजें शॉप आसा डायमंड चेंबर्सा कडेन. आनी वर्स्ट पार्ट इज दॅट यू नो दॅट हीज वायफ इज अ PI हियर इन पेंजीम, दॅट इज रिमा नायक शिरोडकर. आतां हो मॅटर कितें जालो, फ्रॉम 2019-20 इट्स गोईंग ऑन. जॉब दिता म्हणून तो फ्रॉम फ्रेंड्स, मागीर फ्रॉम सोशल मिडिया, वर्ड ऑफ माउथ, सगळ्या कडेन बोर्ड जालो की ही इज गिवींग जॉब सेंडींग ऑन द शीप म्हणून. शिपान पावलो खंय आपली इतली वळख आसा, तितली वळख आसा. म्हजे कडेन 3-6 कंट्रीज आय एम एसोसिएटेड, आय हॅव गॉट एसोसिएट्स विथ देम, आय हॅव गॉट कनेक्ट्स नॉट ओन्ली हियर इवन अब्रॉड. आनी तांकां फेक पेपर्स बी करून हे पळय कंपनी हे पळय एड्रिया फेरीज, ताचे शिपाचें नांव सांगलें तेणें AF फ्रांसेस्का, आनी कमेन्सिंग डेट बीन दिवन असल्या भुरग्यांक ताणें भायर धाडटा म्हणून सांगलें. आनी पगार आनी सांगो नाका, पगार आनी कितलो सांगिल्लो ताणें 5 lakhs म्हूण सांगिल्लें म्हयन्याक. सो कोणाक आसायना. आतां हे जे आसा म्हजे कडेन हे बरोबर, ताज्या शिवाय तुमकां सांगता एकलो भुरगो हांवें सांगलें तशें गोंयचे पुलिसांत कामाक आशिल्लो विश्वेश म्हणटा तो थंयचो वालपय थंयचो विश्वेश, ताज्या कडल्यान खंय तरी 27 lakhs उबारले. नितू म्हणटा तो आयज येवपा आशिल्लो, आमचो नुवेंचो भुरगो नितू शिरोडकर. ही इज इन GMC बिकॉज हीज मदर इज सिरियस, शी इज इन द ICU. आतां हांवें तेन्ना बोब केल्लो की हो मनीस पयशे घेता, लाखांनी पयशे घेता, 25 लाख, 30 लाख, 40 लाख, आनी तांकां व्हरता म्हूण सांगता, शिपार घालता. पळोवपाक गेल्यार शिपार बिपार कांय ना, इल्लिगली ताजो धंदो आशिल्लो व्हरतालो आनी तांकां डंप करतालो. खंय डंप करतालो? USA डंप करपाक. सगळ्यांक खबर आसा USA नोबडी कॅन गो लिगली. आनी तेणी कितें केल्लें, तेजी आयडिया आशिल्ली ह्युमन ट्रॅफिकींग करतालो आनी हांकां फोंडान घालतालो. कितले तरी भुरगे आमचे जंगलांनी तांकां 20-25 दीस रावपाक पडलां. मागीर तांकां USचे एजन्सीन येवन एरेस्ट केल्ले आसा. तांकां एरेस्ट करून 6 म्हयने ते भितर पडिल्ले आसा. भितर पडून नॉट ओन्ली दॅट मच दॅट दे हॅड टू पूट मोर मनी एंड कम बॅक. आतां एक रिलीफ मेळ्ळो म्हाका, कित्याक आय ऑलवेज से आय टेक सम मॅटर्स नॉट टू जस्ट मेक नॉयज एंड गो होम. I take matters which come to conclusion end or some logical conclusion म्हाका जाय. आतां फाटल्या दिसाक न्ही हांवें एक इशू घेतिल्लो जे स्वताचो भाव भयण्याक न्ही मायनराक न्ही रेप करतालो. I took that issue, I stood there, I sat there in the police station. Bob Melson Kulaso helped me there when he was the in charge, and that fellow, the rapist, the brother is in Kolwale jail. This is the latest now. वो आवाज हांवें उठयल्लो अजय शिरोडकराचेर. CMा कडेन भुरगीं गेल्लीं म्हजी, CMान उतर दिलें. CMान दिल्लें उतर की अजय शिरोडकर जो आसा, कॅप्टन अजय शिरोडकर, हो समज भुरग्यांक फटयता, ह्युमन ट्रॅफिकींग करता, लाखांनी इतले घोटाळा आसा, ट्रान्जॅक्शन आसा, जाल्यार हेका पयले एरेस्ट करून हाडा म्हणून पुलिसांक सांगिल्लें, आमचे गोंयचे क्रायमाक सांगिल्लें. सेकेंड ऑर्डर दिली तेणें, ताजी बायल समज हांगा आसा पणजे पुलीस स्टेशनाक, रिमा नायक शिरोडकर, तिका ताबडतोब पसून ट्रान्सफर करा म्हणून आमी डिमांड केल्लो. पूण हे गोवा पुलिसां कडेन जावना. हांव CMाक विचारूंक सोदतां, तूं होम मिनिस्टर, आयज कितें वेर इज युअर स्पायन? इट लुक्स लायक बॅकबोन इज शेकन बिकॉज तुजें आयकना जाल्यार पुलीस म्हणून. मागीर DJ आलोक कुमारा कडेन आयलें, 12 FIR आमी दिल्यो, रायट, 12 FIR दिल्यो. तेणें सांगलें हो जायगा. पूण हांवें जीव सोडूना, आय कॅप्ट इट. नाव एस्टरडे वी गॉट दिस न्यूज दॅट गोवा बेस्ड शिपींग कंपनी डायरेक्टर अरेस्टेड इन मुंबय. काल हांवें न्यूज पळयल्ली आसा, इन गोवाचेर आयिल्ली आसा ब्रेकींग, तशीच गोवा न्यूज हबाचेर आयिल्ली आसा.
इफ आय एम नॉट मिस्टेकन इवन गुगलाचेर इट इज आउट ऑन गुगलाचेर आउट केल्लें आसा that Mumbai crime branch arrested Goa-based shipping company director Ajay Shirodkar at Mumbai International Airport in connection with human trafficking. He promised jobs on the ships but used to send the people to US and UK illegally with the help of his associates. Now this is which had come on Goa News Hub. Even there they have said that where youth of Goa shipping director arrested a Goa-based company director and he was nabbed at the Mumbai airport while trying to fly to Bangkok. आता 6 जाणांक घेवन तो बँकॉक वतालो कितें काम दिवपाक वतालो तो बँकॉक 6 जाणांक आनी ताका सारकें मुंबयचे क्रायम ब्रांचान थंय दवरलें and he is now in the judicial custody. He is arrested and he was nabbed at Mumbai airport while trying to fly to Bangkok. थंय ताका दवरलें आणि ह्या टीमेन आणि आफ्टर बीइंग लिंक्ड टू एन इंटरनॅशनल ह्युमन ट्रॅफिकिंग रॅकेट ऑफिशियल्स से ही हॅज चीटेड जॉब सीकर्स नॉट फ्रॉम मेनी प्लेसेस स्पेशली फ्रॉम गोवा अँड बियॉन्ड विथ द फेक प्रॉमिस टू गिव देम शिप जॉब्स अब्रॉड. नाव इज इन कस्टडी, ज्युडिशियल कस्टडी एज ए इन्व्हेस्टिगेशन and widens across the states and borders. Now he is been arrested. म्हाका सकाळी साकून कॉल येवपाले जो आमचो पुलिसांत आशिल्लो विश्वेश म्हणटा तो म्हणपालो तोय खंय तरी जॉबाक ट्राय करपाक तो आपल्या मेडिकलाक लागून बिजी आसा. दुसरो म्हणटा तो नितू म्हणटा नुवेचो भुरगो 27 लाख आपले गेल्ले आमकां कांय ना आपले आवय आपले वडवडपाल्या ते कांय न्ही एकलो बँगलोर साकून ते बँगलोर ते विष्णू काय सांगलें तूं एक काम कर म्हणलें 17 लाख लोन घेतलो आनी आयज खंय तो कितल्या 35 लॅक्साचेर पावला. यू नो इंट्रस्टान कितले पयशे तेजे आवय खंय जायना जाले छाती जायले शोज कॉफी शोज कंजेस्टेड 60 years old बायल मरून गेली. तेणे खंय ताका हांवें ताका सांगलें विष्णूक तूं वच म्हणलें बँगलोर आसा मरे कामाक तूं पालो भुरग्यांक बाबा फिजांक घालपाक ट्युशनीक घालपाक पयशे नात वयर पडला आय डोंट नो तो रडटा व्हिडिओचेर. हांवें ताका सांगलें गो अँड डू अ कंप्लेन FIR कर. तेणे FIR केली बँगलोर तेणे FIR केली. दे टोल्ड हिम दॅट डोंट वरी वी आर सेंडिंग दीस कंप्लेन टू द DG शिपिंगाक धाडटा आनी मागीर तें स्टार्ट जालें. आयज वालोर म्हणटा हांव मुंबयच्या हेका मुंबय क्रायम ब्रांच बिकॉज यू नो खंय तरी जस्टीस प्रिवेल्स म्हूण येता. आय एम अ बिलिवर ऑफ यू नो आय फील दॅट नो मॅटर वॉट नॅचरल सुपर पावर म्हणटो आसता. खंयचे मंत्री हांगा हँड इन ग्लावज आसा ते अजया कडेन कित्याक अजयाचे तुमकां लास्ट टायम फोटो दाखयलो परतूनय दाखोवपाक सोदता हांव. पळय तो अजय पळय तुमकां दिसती पडटलें मातशें पळयात मातशें ताजे हातीक ताजे गोमट्याक भांगार पळयात मातशें पळयात ताका. हे कोण एक बायल देखून न्ही लग्न जावची चली घेवन घालपाक शकपाना इतले कोट्यांनी पयशे कोणा कडेन आसपाना लाखांनी. ताका पळय वो न्हावला भांगरांनी न्हावल्लो आसा हो तो हातीत पळयात ताज्यो पाटल्यो घातल्या त्यो हांगा साकून हांगा दोनी सायडीन गड्यार पळय राजू अशें मुद्यो पळयात मास्कोदो पळयात आनी ही हॅज चिटेड नॉट ओन्ली इन 100 बॉयज. म्हाका फोनार फोन पूण म्हाका खंय दिशिल्लें की दे हॅड लॉस्ट होप थोडे भुरग्यांक न्ही. तेन्ना हांवें प्रोटेस्ट केलें तेणें ही स्टार्टेड सगळ्यांक मेळपाक लागले एकल्याक मेळपाक लागले फोन मारपाक लागले. ताजी भयण खंय आदोगाद आनी बायल इंटरफियर जाताली. बायलेन कितें केलां मिसयूज केला आपलो पावर. जे PI जी आसा रिमा नायक शिरोडकरान आपलो पावर मिसयूज करून आमच्याच भुरग्यांचेर केसीस घातल्या की हे हॅरेसमेंट करपाक येता म्हणून आपलो गो शिपाचेर धाडटालो लिगली धाडटालो. आयज लिगली धाडटालो जाल्यार आयज मुंबय क्रायम ब्रांचान तुजे गोवा कित्याक अरेस्ट केलो. तूं हे खंयच्या तोंडान तुवें आमच्या भुरग्यांचेर केसीस घातल्यात तूं हे तांचेर कित्याक FIR घातिल्ल्यो आसा. तूं तुजो घोव वयल्यान तांचे लाख पयशे खातात तांकां जूर दिवपाक जायना जाल्यार तांचे आवय मरून वचपाल्या कोणाची आवय पळय हांगा सिरियस मरपाक लागल्या GMC. पूण तुमकां ते लज देखून नाशिल्ली. यू आर इंटरफियरिंग इन दीस अगेन. आय एम टेलिंग CM प्रमोद सावंत टुडे I have nothing to do with that Rima. I don't know her personally also. She may be a good person at heart but she has misused her power to safeguard the interest of her husband. जेन्ना आवय बापूय ह्या भुरग्यांक न्ही हे पळय हेचे पळय एकान चॅक दिला दाखय रे बाबा चॅक एकानी फटयलो एका वयलो एका हेजे कितें आशिल्लो रूट आशिल्लो खंय हांगा साकून खंय व्हरप रे चेन्नई व्हरप चेन्नई साकून मागीर खंय व्हरप तुका वयलो बँगलोर वयलो बँगलोर सावन तुका मॅड्रीड वयलो मॅड्रीड सावन तुका USA वयलो USA एअरपोर्टाचेर साल्वादोर बाबाक दवरलो आनी कितें एजन्सीज आयल्यो शो युअर डॉक्युमेंट्स तो डॉक्युमेंट लागता आय एम जॉयनिंग ऑन द शिप शो कंपनीज नेम हो दाखयता शिपाचें नांव दे सेइंग देर इज नो कंपनी देर इज नो शिप ऑन दीस नेम सांगलें तुका आनी मागीर कितें केलें काले आनी ताका अरेस्ट केलो ही वॉज अरेस्टेड 1 day in USA माय USA एजन्सी सेंड हिम बॅक फ्रॉम डेट डे टील डेट ही सेइंग अरे मुगे पयशे दी मुगे पयशे दी अजय तागे बायल सांगता फॅमिली सांगता अरे
गेल्ल्या पाटी म्हणटा दिता दिता ती म्हणटा आमचे पांय दुखले म्हणटा वचून ऑफिसाक वयल्यान खंय असो ब्लँक चॅक दिता खंय कोटक बँकांतलो महिंद्रा बँकांतलो असो चॅक दिता खंय तुमी पोटू पोटून स्वता नाका पळय अजय शिरोडकर ब्लँक चॅक दिता आनी सांगता की आपूण सांगतालो तेन्नाच तुमी पयशे काडपाचे कितले तरी बाउंस जाल्ले आसा चॅक आनी या आलोक कुमार जो DGP है हमारा उसको भी बोला FIR दिए 12-12 इधर वो ट्रैक नहीं हो रहा था 4 महीने लगे अभी उसको अरेस्ट करने को और किसने अरेस्ट किया है मुंबई क्राइम ब्रांच को सो आई शुड कॉन्ग्रेचुलेट द मुंबई क्राइम ब्रांच टुडे व्हाट वाज द गोवा क्राइम ब्रांच डूइंग सच थिंग्स डोंट कम टू यू ऑल सेक्स रेप ड्रग्स casinos only haftas the certain ministers and cops can take where is the payment going we are paying the taxpayers money today the Mumbai crime branch had to take so आता म्हाका मागीर दिसता असले चॅक दितालो फटयतालो आयज एटलास ताका खंय तरी धरिल्लो आसा आनी कित्याक धरला कित्याक तरी सत्य आसा म्हूण वयल्यान ताका तोंड आशिल्लें लास्ट मंथ दीस कॅप्टन अजय शिरोडकर येता आनी प्रेस घेता हांकां खंय भुरग्यांक आपयला थोड्यांक न्ही मुद्दाम आपयला हांकां त्यांचे पैसे 5-5 लाख डिमांड केले तुम्ही प्रोटेस्टाक आशिल्ली न्ही प्रतिमा मॅडमी बरोबर प्रोटेस्टा आशिल्लें हांकां कॉन्टॅक्ट केला एक कॉन्टॅक्ट करताले तेन्ना हांकां कॅर करनासलो तूं ताच्या घरा कडेन कितले फाटी गेल्ले गो पयशे मागपाक 10 पाटी गेले म्हणटा ते आनी मागीर कितें म्हणटा तो मागीर दिता मागीर कॅमेराचेर तुमकां पळयले तेणी आनी मागीर कोणे फोन मारलो तुमकां तेगे एसिस्टंटान फोन मारलो आनी कितें म्हणलें तुमकां ते केसो गरज काम आमगे पयशे हेंचे खाता हेंचे आवय बापूय हेंचे घरकार हेंची फॅमिली पोट मारून आपले भांगार विकून आपले आसा ते भांगार गिरवी दवरून लोनाक घालून इंट्रस्टाचे पयशे घेवन हांकां खंय तरी पोटाक लागतली म्हणून पयशे काडिल्ले आनी हांकां इंट्रस्ट आयज ते लोक दारार येवन मारता तुमकां खबर आहा इंट्रस्ट म्हळ्यार कितें 10%, 15%, 20% तो जाल्यार विष्णू म्हणटा तो रडटा तो बेंगलोर साकून ताका आयज ताणें म्हाका व्हिडिओ धाडला ही सेड दॅट मॅडम आय डीड एट FIR इट्स गॉन बट टुडे माय मदर आय लॉस्ट आनी अजय केम टू द पुलीस स्टेशन इट्स इन ही वॉज कॉल्ड टू बेंगलोर तो धडपा लागलो खंय म्हणजे आवय तुका लागून गेल्या म्हूण स्टेशन तो आवय तो सांगता की तुजी आवय मेली हांव कितें करूं तुजी आवय जाणटी आसतली 60 years ओल्ड वुमन म्हाका हे पळय ही लिस्ट हे पळय हे जोस्फीन म्हणटा ती बायल आसा खारे आमगे शिरवडे मारगांव शिरवडे शी इज नॉट किपींग वेल सो शी कुड नॉट कम रॉनी कॉल्ड मी ही सेड आय एम फ्रॉम आरपोरा बट आय कांट कम आय सेड यू ऑल डोंट कम इट्स रेनिंग यू ऑल डोंट हॅव टू कम today there is no protest but I am going to address and I am going to talk on behalf of you all. So here now you see ती जोस्फीन म्हणटा ती बायल न्ही आय जस्ट टेक सम टायम जोस्फीन म्हणटा ती बायलेचे खंय 20 लाख घेतले 20 लाख घेतले तुजे चेड्याक धाडटा म्हणून आनी खंय बोवाड केलो जोस्फीनान इतलो बोवाड केलो म्हजे चेड्याक धाडना इतले पयशे काडले इंट्रस्टाचेर म्हाका पयशे म्हणजे भांगार बँकांत आहा फेसाक खंय पयशे घालूंक मेळना मागीर प्रोटेस्टाक तांकां पयला खंय सिलेक्टेड आनी तांकां फोन मारला खंय म्हणजे ऑफिसांतल्यान ऑफिस बंद केलें ऑफिस पुलिसांनी बंद केलें म्हणजे दाखोवपाक आय वॉच करपाक हांकां फोन खंय फोन येवतकीर कितें सांगता खंय तुमी ऑफिसान या तुमचें कितें आसा तें करुया आमी सेटल करुया म्हाका फोन आयलो नितेशाचो बीन फोन आयलो आमी वचत कितें मेळटा जाल्यार पळयात वील सी नो वॉट इज डुईंग अदरवायज वी आर वील कॅरी ऑन विथ द मॅटर तांकां खंय फुसलायला केला खंय तूं 20 लाख घेतलो आनी 1 लाख दितलो तूं 5 लाख घेतलो आनी 25,000 दितलो तूं 30 लाख घेतलो आनी तूं 3 लाख दितलो हें कितें हे पळय हे भुरग्यांनी रॉनी मिरांडा सकाळीं म्हजे कडेन उलयला साल्वादोर बाब विष्णू मुर्ती मागीर विलन फेर्नांडीस मागीर बाबू म्हणटा तो फोंडांतलो योगेश म्हणटा तो आमचो नाविलीचो सांद जावं जुजे हरियाल मागीर कितले तरी आरे हे कितें चल्लां आनी हे पळय हांव तुमकां दाखोवपाक सोदतां हेणे म्हाका व्हिडिओ धाडला बिफोर आय स्टॉप दीस हो पळय तुमी मातशें हें आयकात होय दीस नाव दीस इज विष्णू रम्या ओके लिसन टू हिम agreement also and I given to them. The thing is in the meanwhile I went to Dubai and I went to Thailand. Both of the places they not allow me to travel, so his documents, all the documents is fake, so they are not accepting his documents. So after I stayed 3 months in Dubai as well as for the Goa and as well as for that
Thailand. So he cannot able to make me fly and get my job done. So I paid like 14 lakh till now, and I'm paying for the interest for 1 year. So I cannot able to afford and I cannot able to run my life. It's very difficult. In the meanwhile, what happened? My mother is not feeling well. She has cough little bit, so she cannot able to get anybody from help. So I also cannot able. रट्ट The thing is, so she cannot Mainly. able to attend the hospital. कशें नाशिल्लें हॉस्पिटलान करपा आवय So I lost so many money. I don't have money. खंय I made a affair in Bangalore. So he came to Bangalore. So Ajay Ajay. Shrukar and one more lady, I don't know who was that. Both of them came to Bangalore and they are arguing with that. I cannot able to give 1 paisa also to you because you made a sign in refund because I did not sign anything. Refundable paper I did not sign. So he is telling that refund you made a sign. I will not give you any single money. I said that I didn't sign anything. Then after that, because of you only, my mother has been died. Otherwise, my mother would be with me. Then he is telling that जालें आं your mother is aged. That's Your why mother is your aged. has been died. After that, I'm telling that my mother is aged. My mother is only 60. So I have all the documents. All the documents. I tried to recover my money. I can't able to fill up. My life also very difficult. I have to get. I'm running in Bangalore. I'm working on small hotels. That much money I cannot able to afford my kids for studies. My life. So please, anybody, I talk to Pratibha madam. She understand my problem. Please help me to get my recover monies and recover my life. Because of तो म्हणटा की आपूण आत्महत्या करतलो म्हणटा आत्महत्या मिन्स वॉट इज दॅट सुसायड आत्महत्या कितें रे आत्महत्या मिन्स सुसायड म्हणजे जीव दितलो म्हणटा तो कित्याक आयज म्हणटा कांयच उरूना भुरग्यांक स्कुलाक धाडपाक फिजाक पयशे ना म्हणटा तो आयज आपूण खंयच्या पोजिशनाचेर आशिल्लो म्हणटा तो त्याने आपल्या तोंडान सांगला 14 लॅक्स तुमी पळयलां दॅट हीज मदर वॉज व्हेरी इल व्हेरी बॅड आतां तिका अशी भायर पडली ती खबर ना टी बी ओ वॉट आय डोंट नो शी वॉज स्ट्रेस आनी हिचे हॉस्पिटलान घालपाक पयशे नाशिल्ले शी सफर्ड शी डायड एट द एज ऑफ 60 आणि he said in his video, so I had no option to call Pratima. He made this video and sent me today. Pratima madam, I have that hope because you had advised me to go and do an FIR. आता सांगल्या ते भाशेन एक सांगता हांगा साकून खंय व्हरता तो बँगलोर हो व्हरता तो चिन्नय साकून व्हरता खंय आनी खंयच्या स्टेटीन मागीर खंय तो तांकां 8 कणे भोंवयता मॅक्सिको व्हरता बँकॉक साकून मॅक्सिको व्हरता मॅक्सिको साकून मागीर खंय त्या बॉर्डरीचेर युएसाचेर सोडटा आनी हांकां खंय सांगता तेन्ना कितें सांगता कांय रोप चड घेनाका आतां खावपाक चड घेयात सो देवर स्ट्रेस सिस्टम खावपाक कित्याक घेवपाक जाय चड आमी कामाक वता जाय म्हळ्यार हो तांकां जंगलात बी सोडटालो आनी मागीर तांकां ते एजन्सीज येवन बरोवप आयज वायट दिसता सांगपाक सीएम आयक म्हणजे जायते हिंदू भाव आसा हिंदू भाव भयण्यो म्हणटा पळय गांव माता यू नो वॉट आमचे हिंदू भावांक न्ही खंय तें एरेस्ट करतकीर 5-6 म्हयने खंय तांकां दवरिल्ले विशेश ताका 5 म्हयने नितेशाक 6 म्हयने रॉनी मागीर तुजो तो कोण तो आसोलनाचो भुरगो पयर एकलो नाबिलीचो आमचो भुरगो आयला तांकां कितें हिंदू भावांक न्ही खंय तें कांय ना त्या जेलींत न्ही खंय फक्त मेळटा 1 लोफ आनी बिफाचो पीस लोफ एंड बीफ रेड मीट दे हॅड टू ईट तांकां भंग केलें आयज तांकां नागडे केलें काबार केलें पूण ट्रूथ प्रिवेल्स आनी म्हाका दिसता सुपर नॅचरल पावर आसा म्हाज्या जेजू खंय तरी पावर आसा आय हॅड प्रेड टू हीम देवा म्हणे भुरग्यांक तूं डिमॉरलायज करनाका म्हणून आतां ताका एरेस्ट केलो आसा म्हजी तीच मागणी आसा लास्ट सीएम प्रमोद सावंत 2 ऑर्डर्स दी यू ऑल हॅव टू डू वन थिंग नाव सीज हीज अकाउंट्स सगळे अकाउंट्स फ्रीज करा ताजे सगळे प्रॉपर्टीज ताजे सीज करा एसेट्स ताजे सीज करा ते भांगार इतले आसा पळय ते सीज करा सगळे बायलेचो अकाउंट ते रिमा नायक म्हणटा रिमा नायक शिरोडकर ते पी आय आसता हांगा पणजे ताजे सीज करा ताजी भयण जी एडवोकेट आसा हू इंटरफियर करून तांकां खंय त्रास करता पळय ते केसीस घालून फॉल्स तेंचे सगळे एसेट्स न्ही सीज करा कोट्यांनी पयशे मेळटले जे आमचे भुरगे आसा पळय हे भुरगे हेंचे कडेन भायर धाडटा म्हूण पयशे घेतले पळय हेंचे कडेन गरिबा कडेन पळय तांचे तोंडां कितें जोडटले कितें म्हणटले आशिल्ले ते सगळे घातले
बायल म्हाका सांगता बायल सांगता आपण कितले सांगता म्हणजे कितू पाटी वचून तूं बेजार येईल म्हणजे वचो हां हां काउंट करपा जावपाना म्हणटी इतले पाटी आमी गेली म्हणटा कोण पोटा भुरग्याक लायतलो चेडवाक लायतलो आपूण कामाक वयतलो कितें फॅमिलीक करतलो म्हण करता सो दीस कॅप्टन अजय शिरोडकर यू आर एक्सपोज टुडे द लास्ट मंथ यू टूक अप एड्रेस केले ती प्रेस की आपल्याचे प्रोटेस्ट वेलो एक्टिविस्ट गेले प्रतिमा गेले ताका सांगता म्हजें नांव घे कापोस्ताद आसा आनी अजय नांव घे म्हजें एडवोकेट प्रतिमा कुतिनो दीस इज माय रेकॉग्निशन यू जस्ट से एडवोकेट प्रतिमा कुतिनो हांव गेल्लें कापोस्ताद आशिल्ली रस्त्यार घेवन तांकां बसपाक आनी भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं तुका दिसलें कितें तूं त्या मंत्र्याक न्ही खावयता त्या पुलिसाक न्ही तूं कितें खावयलें आनी तूं सुटलो म्हणून तूं भोंवतालो अनमोड घाटार तुजें लास्ट लोकेशन मेळिल्लें म्हाका सांगिल्लें पुलिसांनी लास्ट लोकेशन वॉज अनमोड घाट एंड वॉज हेल्पींग मी ऑल नो बट देन वॉट हॅपन्स हांगा न्ही थंय पूण देव आसा मरे देवान दाखयलें मरे आतां तुका धरला कित्याक धरला बिकॉज तुका विथ एविडन्स दवरिल्ली आसा तुजी कंपनी कांय ना इल्लिगल तूं धाडटालो कितले तरी स्टेट्सांत ताजे इतले तरी चोरिल्ले आसात ताजे असोसिएशन आय एम ओनली आस्किंग दॅट तेगे अकावंट फ्रीज करा तेगे एसेट्स फ्रीज करा सीज करा सगळे आणि हे भुरगे जे आसा पळय तांचे कितले जावं इवन 1 रुपी फकत 40 lakhs 50 lakhs 25 lakhs 30 lakhs कश्टाचे आवय बापायचे तांचे रगत पिला तूं तांच्या आवयची बली काडल्या तुवें हे पयशे तांचे जाता तितले बेगीन तांकां दिवचे म्हणून हांव मागता देव बरें कर